जुदेव मुखेल्यांनी तशेंच पिलातान निरापराधी जेजूक अपराधी केलो आनी जीव दातारोसो जीव काडलो. पूण जेजून येसर आमच्या मोगा पासून सोसून ताच्या कुर्सा मना वरवीं आमकां नवें जिवीत दिलें. मागणें मोगाळा जेजू, हांव निरापराधी तरी म्हाका अपराधी करतना तुजें आदर्श घेवन ते सोसूंक म्हाका बळ दी. तशेंच निरापराध्यांक हांवें किदीस अपराधी म्हणून लेखी नाशें बगार सतानिधी पासत सदां झुजोंक तूं म्हाका दय दी. सुम्या काकूळ तामचीकर. जेजूच्या कांदार पुरेस दितात. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता. येसू मियां जेजू क्रिस्ता पुरेस लजेचो आणि आत्मणाचो गुर्त कुर्साचें मरण वळवळ्यांचे आणि भिरांकोळ दुस्मनां पर्यंत ते मागचे न्हय. कुर्साचें मरण फावो जाल्ले शिरापलेले व्यक्ती म्हणलें दुदेवांचें चिंताप. पूण दुदेव मुखेल्यांनी जेजू कुर्साचें मरण थारायलें आनी पिलाताचेर प्रभाव घालन ताची काबलत मेळटस शिपायांनी जेजूच्या कांदार पुरेस दिलो. कुर्साचें मरण मेळचें तसलें जेजून कितेंच करूंक नासलें. तो लोकांक बरें करीत गेलो. देखून दुदेव मुखेली ताचे रागार जाले आनी ताका कुर्साचें मरण मेळचे परे प्रयत्न करून तांणी ताचेर परीकपण घेतलें. आपले जिणेंत कश्ट केल्यांक आनी वाजण भोगतेल्यांक विसेव बसयल्ल्या जेजूक ताणें कुर्साचें वाजण दिलें. पूण जेजून आत्मणाचो कुरीस स्विकार केलो आनी ताचेर मरण कुर्साचो दैताचो गुर्त केलो. मागणें मोगाळा जेजू, तुज्या बापाची खुशी करूंक तुवें लजेचो आनी आत्मणाचो कुरीस तुज्या कांदार घेतलोय आनी तो वावोवंक तयार जालोय. आनी आमचे जिणेंत कश्ट आनी पेल्या तावण आमकां मेळचो आत्मान सोसूंक तूं आमकां कृपा दी. सोम्या जेजू कुरीस वोवन कालवारीची वाट समकताना कुर्साच्या वजना पंदा कश्टालो. शेकी त्या वजना बराबर
धरणीक शेवटलो मनीस जाल्लो देवाचो पूत पताक एक सोडन हेर सर संगतीन तो आमचे परिस जियेलो कुर्साची जडाय सांबाळूंक त्राण नासता तो धरणीर पडलो पूण तो जेजू आपल्या दुखेस्त मायेक भेटता आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमियान जेजू क्रिस्ता जीव आनी मोग देवाचे वर्ते देणे पूण हे देणे आमकां फावो जावचे आवय वरवीं कित्याक ती आमकां जीव आनी मोग दिता देखून तिका आमचो मान फावो आवय आमचे जिवीत रुपीत करता देखून तिच्या उतर प्रायेर तिच्या भुरग्यांनी तिचे जिवीत रुपीत करूंक जाय तिका आदार दिवंक जाय मरिये मुखांत्र देव पूत मनीस जालो जेजूक तिणें जीव आनी मोग दिलो अशें ताणें कुडीन जणवायेन आनी देवपिरांत तीन वाडूंक शेकी ताच्या बापाचेर आस परगटूंक सहकार दिलो सुदेव मुखेल्यांनी आपल्या पुताक कुर्सार किळोवंक बोब मारतना आनी शेकी शिपायांनी ताका कालवार दोंगराची वाट सोलोवंक करतना मरी जेजू संगे समकली कश्ट दिल्ल्या पुताक पळोवन ती कळवळ्ळी तरी बापाची कुशी करूंक ती जेजूक प्रेरण जाली मागणे नमस्कार आणि प्रणिपात करता हूँ येसु मिया जेजू क्रिस्ता आजकाल आम्ही आमचे चिंता आणि एराची बेपरवा करता तरी थोडे पोटी कष्ट दिल्यांक आदार दिवंक आणि जिने वाटेचे वजन बगतल्यांक खूब करून चिंता पूण जायते पोटी चिंता जावनूच उरता शिवाय आमचे चिंता कार्य जायना जेजूचे कुर्सेवाटे जेजू खूब करूंक सच्चे सबार मनीस आसले तरी तांणी कोणी जेजूक आदार दिवंक देन घेतले ना थोड्यांनी जेजूची बिरमोत सारली तरी बरे मन करून कष्ट दिल्यांक आदार दिवंक मेटा काडली ना देखून सिरेनेच्या सीमांक जेजू परिस्वांक शिपायांनी वताय केली खुशेन नाही तरी दुसरी वाट नसता सीमावून जेजूक आदार दिलो असे सीमावून जेजूच्या मिसावान भांडली जालो आणि हेरोजो पुरीस वय दिल्यांक जिणी आतापर्यंत तरी कोण लिसांव शिकलो मागणे मोगळा जेजू सीमावूनचो परिस्वांक तुका आदार दिल्ले परी आमच्या भाऊ बहिणीचे कष्ट आडी करूंक आणि असा एक परिस्थितीत ताका मदत करूंक म्हाका कार्यां कर कष्ट दिल्यांक Vai tum chan kai korum
तिका जेजूचे मुखांबळ पुजता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. एकल्याचे बरें आदर्श आनी एकल्याक बरें करूंक प्रेरण दिवंक शकता. सिरण्याच्या सिमोन जेजू कुरिस्वोंक आदार दिवचे आदर्श. जोम्या मदें वेरोनिकाक धैर्य आरावंक आनी जेजूचे मुखांबळ पुसूंक तुवालो दिवंक प्रेरण दिता. वेरोनिकाक सिमोन परी जेजूचो कुरिस्वोंक बोल नाशिल्लें, पूण तिका जेजूचे मुखांबळ पुसून दया दाखोवंक साध्य जालें. कुर्साच्या वाटेर जेजू गामेल्लो आनी ताचें मुखांबळ रक्तान बुडलें. तो ताचें मुखांबळ पुसूंक आसायक जाल्लो, पूण वेरोनिकान जेजूचें मुखांबळ पळयलें. तिच्या तुवाल्यान तिणें तें पुसलें आनी जेजूक थोडी सवकासाय दिली. तिच्या बऱ्या मनाक तिका प्रतिफळ मेळ्ळो. तिच्या तुवाल्याचेर जेजूचें मुखांबळ कसलें. वय तें मुखांबळ तिच्या काळजान कसलें आनी तिची जिणी हेरांनी तिचे थंय जेजूचें प्रतिरूप पळोवंक प्रेरण जालें. कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. तरणे प्रायर सोलवणी सोसूंक आनी धैर्य घेवंक सुलभ, पूण कूड अस्कत जाताना आनी मोत मंद जाताना सोलवणी निराशेन बुडटा. तो व्हड बरवसो नास जाता आनी जिणी एक वजनशे भोगता. तसल्या वेळार देवाचे कृपे विणे आनी देवाचेर संपूर्ण बरवसो नासता जिणी अर्थाभरीत जायना. जेरबानाचे मार खावन आनी खुरीस वोवून जेजू तरणाटो तरी अस्कत जाल्लो. ताचे मोतीचे आकलास वर्णूंक असाध्य. मनशांक सोडवण दिवंक आयिल्ल्या ताका मनशांनी भरादी खुरीस दिल्लो आनी तो त्या खुर्सा पोंदा पडलो. पूण बापाचेर ताचो विश्वास अखंड. त्या विश्वासान तो खुर्सा बराबर कलवारीची वाट समकलो. आपल्या बापाचे कुशेक संपूर्ण खालतो जालो आनी खुर्सार मोरोंक तयार जालो. मागणे जेजू जेरुसलेमाच्या स्त्रियांक बुजयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. जेजूचे कश्ट पळोवन थोड्यो स्त्रियो रडल्यो. रडण्या मुखांत जेजूक बुजोवंक ताणें सदान केलें. बरें केल्ल्यांक अशें घडोवंक नजो आसलें म्हूण तांचे चिंता पोवन ते सांगूंक ती आसायक जाल्ली. देखून त्यो रडल्यो, पूण जेजून तांकां तांचे पासत आनी तांच्या भुरग्यां पासत रडोंक उलो दिलो. जर जेरुसलेमाच्या मुखेल्यांनी तांचे बाताक रडलें तर जेजूक कुर्साची वाट सोमकोवची गरज नासली. पूण जेरुसलेमाच्यो स्त्रियो तांचे आनी तांच्या भुरग्यांचें जिवीत रुपीत करिनात तर ती बचाव जावंक शकनात. देखून ताणें तांची जिणी बदलूंक जाय आनी तांच्या भुरग्यांक ते शिकोवंक जाय म्हणली जेजूची खुशी आसली. दुसऱ्यांचे कश्ट आनी असहायकता पळोवन जायते पटी आमी रडता, तांकां बुजयता आनी देव तांकां आदार दितलो म्हूण भरोसो दिता.
तरी तांकां आमचे तांके भितरली कुमक करूंक आनी तांचे थंय आमचो पश्चाताप कार्याळ करूंक आमी सुखारी मारता. आयच्या संवसारांत बुजावां दिवच्या उतरांचो पावस आनी दोळ्यांत दुखांचो व्हड दराळ आसा. पूण निरपराध्यांक शिक्षा जाताना झुजोवंक आनी सतानितीचो बावटो उखून धरूंक मन करची व्यक्ती अजुनूय उणी आसात. जेजू तिसरे बोवटी कुर्सा पोंदाक पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सुमियान जेजू क्रिस्ता. सलवनी जैताचे मेट यशस्वी प्रयत्नाचो फळ. पूण परत परत सलवनी मेळटना आनी हर एक प्रयत्न निर्फळ जातना जिनी नाका म्हूण दिसता आनी पुरो म्हणलो मनोभाव उदेता. पूण आखेर पर्यंत बरोसो जिवो आसून फुडें वेसो जिनी सार्थक करता आनी जिविताच्या शेवटाक शाबीत वन पावयता. कुरीस जेजूच्या जिविताचो शेवट म्हूण तो जना आशिल्लो. देखून ताणें कुर्सा बराबर कालवार दोंगर सोडोवंक हर प्रयत्न केले. ताका सलवनी लाभतना ताचे प्रयत्न निर्फळ जावन कुर्सा पोंदा पडतना आनी पुरो म्हूण सोडून दिलें ना. बगार आपल्या बापाचे कुशे पोरमाने कुर्सार मोरोवंक आनी संवसाराचो सडवंदर जावंक तो फुडें समकलो. शिपाय जेजूचे आंग वस्तुरकान ताका विंगो करतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सुमिया जेजू क्रिस्ता. पैशे आनी अधिकार आशिल्ले तांच्या हाताखाल आसलेल्यांक अपमान करतात. दन्यान तांच्या नौकरांक शोषण करचें सदांचें. असहायकांची परिगत पळोवन तांचो फायदो उठोवन संतोष भोगची रीत आजकाल चालू आसा. अधिकाराचो बल आनी दुरुपयोग कितलेशा पाप बावंडांक मनशा पास करता आनी देवाच्या श्रेष्ठ रचनांक अपमान करता. जेजू देवाचो पूत तरी मनशा रूप घेवन आमचे मदें आयलो. पूण मनशाच्या पतकान ताका इतलो अपमान केलो. शिपायांनी ताका विंगो केलो आनी लोकां हुजीर लजेक घालो. पूण जेजून असहायक जावन हो अपमान सोंसलो आनी कुडीच्या मना विरोध करच्या पतकांक फरीक पोवन दिलें. मागणे
पेल्यान जियोन प्रयत्न करतना हांवें ताणें जियेन अशें अडखळ घालचे ताच्या सलवनांत हांवें संतोष भोगचो आनी ताका आनीकय कश्ट आशेवचे असल्या मनोभावान आनी आमी आजुनय जियेता जेजू गोलगोथा पावतास शिपायांनी ताका कुर्सार खेळयलो तांच्या दोळ्यांनी रगत नासलें तांकां कोणायकी दूख समजनासले कुर्सार खेळावच्यांत झेलबाद मारच्यांत आनी केळकुळां करच्यांत ते संतोष पावतले हें पळयल्ल्या जुदेव मुखेल्यांनी संतोष जालो ते जेजूचे कश्ट आनी मरण आशिल्ले जेजूक कुर्सार खेळयतना ताणें संभ्रम चलयलो अशें तांच्या विसवांची तृप्ती तांकां भोगली मागणें मोगळ जेजू कुर्सार प्राण करता आमी तुका नमस्कार आनी प्राणिपात करता येसू म्या जेजू क्रिस्ता जनन आनी मरण जिविताच्यो दोन खुशी जननांतय आमी संतोष पावता तर मरणांतय आमी दूख पावता मरण संवसारी जिवीत सोंपयता मोगाच्या मनशा मदें वेगळाचार हाडटा आनी मनशा जिवीत अर्थरहीत करता देखून मनीस मरणाक भियेता आनी संवसारांत लांब आवक जिवंक प्रयत्न करता मरण जिविताचें एक घडीत तें आमकां सुकोवंक जायना पूण ताच्या मरणान बापान ताका दिल्लें मिसांव सोंपलें ताच्या मोगाचे आवयक आनी शिसांक ताच्या मरणांतय दूख भोगलें पूण ताच्या मरणान आख्ख्या मनशा कुळाक जिवीत लाभलें मागणें मोगळा जेजूची कूड मरयेच्या वस्क्यार दवरतात आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू म्या जेजू क्रिस्ता जिवंत आसतना मनशा कुडीक आमी कितलो वेळ आनी दुडू उबारता पूण मेल्या उपरांत मनशा कुडीक कितेंच मोल ना मातयेची केल्ली कूड मातयेकच वचोंक जाय तरी पवित्र जाल्लेले आमच्या कुडीक आमी मान दिवंक जाय कित्याक आमी देवाची तेंपलां देखून मेल्ल्या कुडीक आमी मान दिता जेजून कुर्सार मेल्या उपरांत आरिमातेचो जुजे आनी निकोदेम सांगता मेळ्ळे आनी ताणें जेजूची कूड कुर्सारतान देंवयली मरयेन ती कूड मोगान स्विकार केली तिच्या कुशींत मनीस जाल्ली ती कूड तिने मोगान तिच्या उस्क्यार घेतली आनी देवाच्या कुशेक कल्तिमान घालो मागणें Bye.
सोम्या जेजू क्रिस्ता मेल्ले कुडीक निगे पितना आमच्या दोळ्यांत दुखां भरतात मोगाच्या मनशांची हाकबोक आयकतना पळयल्ल्यांची काळजां दुखेस जातात मोगाचो मनीस आनी ना म्हणलें चिंतप आमकां दूख हाडटा फोंडान दवरली कूड मोरयेच्या दोळ्या मुखारच नेकेपिली आरिमातेयेच्या झुजेन जेजूक आपलो फोंड दिलो अशें जेजूची संवसारी चिनी अखेर जाली फोंडाची शिळा धमतना जेजूची संवसारी खाणी सोंपली जेजूक निकेपितना भोवूच थोडे थंयसर हजर आसले ताचे शिस आनी ताचे तावन बरेपण जोडले हेरी थंयसर नातले कित्याक जेजूच्या मरणातय सबारांचे सपन नास जाल्ले मागणे मोगळा जेजू मरण संवसारी जिविताची सोंपणी आनी आमकां निकेपिल्लो फोंड नव्या जिविताचो दारवट म्हूण मानून घेव तूं आमकां आदार दी मरणातय आमी निराशे जायनाशे बगार आमार जिविताच्या बरवशान जियो तूं आमकां तुजी कृपा दी सोम्या काकूत आमची कर तुजो कुरीस तुवें जंय तसो गुर्त केलो आनी ती कुर्सावाट जिविताची वाट जावन रुपांतर केली तर अजून ह्या संवसारांत यात्रीक जावन जियेतल्या आमकां तुजे मरण आनी पुनर्जीवनपण नव्या जिविताचो भरवसो दिवन आनी हे संवसारी पॉयंट आखेर जाल्ल्या उपरांत तुज्या रासांत ससनाच्या ससनाक जियोंक आमकां आदार जावं आमेन पाप सैबाच्या येरादारपासत मागया आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचे सुकलेल्या आमचे आनी आमकां ताणें पडूं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन भरले सुमी तुजे संगाता से आमी ते तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू महिमा बापा गणी पुता गणी पवित्रज्ञा मोगाच्यानो कुर्साचे वाटेचे आखरे कमी हांगासर पावल्या कुर्साच्या वाटेचे ते नियाळ आमी केलो जेजूच्या कुर्सार ताचे कठीण मरणा उपरांत एक लिसांव उठोन दिसता कोट्यापणाक आवाज बरेपण मावून जर तर कोणी मनीस जेजू कुर्सायतना ते कुर्साच्या गुड्यार मरता म्हणसर पळयलें जाल्यार सक्कड म्हणटले आखेर जालें म्हणून कितलो व्हडलो बोबाट आवाज त्या कोट्यापण आसूं पूण कितें जालें बरेपण
ते मावून असले जैतेवन जाले बरेपण आमच्या जिवितांत उडास दवरा कश्ट येताना खोटेपण आमचेर वयर येताना आमकां सक्कड वमते उदारे पडले बरी जाता जेजूच्या जिवितांत हे दिसा आमी खालगेसय ताणे ते खोटेपणाचे जैत वेले देवाचेर पातयेन रावलो आनी निमाणे तो जैतेवन जालो त्याच प्रमाणे आमच्या जिवितांत असलेच ल्हान संगती कश्ट आनवर येताना देव म्हज्या सांगात आसा तो मावून आसा जाल्यार निमाणे जैतेवन मेळचे म्हाका माग एक लिसांव आमी मोतीत दवरया आतां हांगासर आमी निमाणे घडये हांगासर आसा आमकां थोडे पिवन आनी हांगासर खावंक आमकां दितले आनी प्रत्येक जावन ह्या संदर्भार हो जागो दान जावन दिला श्रीमान मिक्याम या मायकल पेरेरा आनी ताच्या कुटुंबांच्यांनी श्रीमती मायकल पेरेरा ती हांगासर येवना ताचे बसोत आमी मागया ताचे भलायके बसोत मागया एक आमच्या बापा एक नमान मरिये आमच्या बापा सर्गीच्या रास आमकां येव तुजी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या बक्षितांव तशें आमची बातकां भोगोस आनी ताळे पडो दिनाका पण वायटा नामान मरिये कुरपन बरले समुद्रजे संगता श्यामत्या तू सदैव आनी सदैवी पळजी कुशे येजो वचमय मोप्या नाती विनाती कर पवित्र त्रिंदात ताचेर ताच्या कुटुंबाचेर सदांच सासोन म्हण मागया बापाचे नवी आनी महिमा देवा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या प्रत्येक जण आमी मागया हांगासर ये इंटरलॉक घालूंक प्रत्येक जण दान दिल्ल्या श्रीमान जॉर्ज डिसोसा पासोत तशेंच हांगासर आज खान पिवन आमकां दिल्ल्या ज्यूस दिला श्रीमान मायकल गलबावन तशेंच खावंक दिला प्रवीण खारलो मुकडा आनी अरुण डिसोजा आत्रेल तशेंच हांगासर तो कुर्साचो तो कामो पेंटिंग केला श्रीमान लेस्ली पायस आनी कालच्या दिसा कुर्सा वाड्याक तशेंच आत्रेल वाड्याक आनी हेरान सांगात येवन सगळी वाट नितळ केल्या तांकां साहेब सालोदराचे बेसांव पडोवन दी म्हणून आमी मागया आतां आमी निमाणे एक गीत गावन आखेर करया मरण पर्या कुसाचे मरण पर्या काल तो जालो त्या भासो देवान ताका अतिमूस उबारला आनी दिला ताका देना सनावा सोवे आवार मरिया शिवारी आंगा मगे लगे सच्ची जायदीतलो आसा जाय गे रोनी वरते रोनी किती रोनी क्लास ना के तुका केंदो रे गाडी आणि तिची ना सांगा रावणा वैसराव